नमस्कार. म्हज्या समेस्त गोंयच्या जनतेक आणि विशेष करून म्हज्या सांग्यावेल्या सगळ्या मतदार बंधू भगिनीक ह्या गणेश चतुर्थीच्यो हार्दिक शुभेच्छा. श्री गणेशाचें आगमन आमच्या घरां भितर जाता आणि गणेशा कडेन एकच मागणी आसा की आमकां तुमकां सगळ्यांच्या घरां भितर सुख शांती समृद्धी भरभराटी तशें सगळ्या आमच्या भुरग्यांक बरी बुद्धी सिद्धी विद्या शक्ती भक्ती प्राप्त करून दिवची, यश कीर्ती तांकां प्राप्त करून दिवची. गोंय एक समृद्ध राज्य जावचें आणि विकसित गोवा आणि विकसित भारत हो संकल्प घेऊन आम्ही मुखार वतात. तुमच्या सगळ्यांचो आशीर्वाद आमच्या बरोबर आसचो, देवाचो आशीर्वाद आसचो आणि भारत देश एक समृद्ध देश म्हणून मुखार येवचो इतके देवा लागीं मागता. जय हिंद. भारत माता की जय. गणपती बाप्पा मोरया. आज गणपतीच्या निमित्तान आम्ही सगळी घराकडे एकठांय जाल्ली आसा. सगळ्यांक गणपतीची उमेदीक परबी. आज गणपती बाप्पा आमच्या घराकडे येतलो आणि आम्ही त्यांच्याकडे आमचे खातीर खूबशे मागतले. सगळ्याची मनोकामना गणपती बाप्पान करच्यो अशी हांवूय मागतलो आणि आयच्या कुचड्यावयल्या सगळ्या लोकांक तशेंच गोंयचे जनतेक व्हेरी हॅपी गणेश चतुर्थी. On this auspicious occasion of Ganesh Chaturthi, may Lord Ganesha, the remover of obstacles and the harbinger of wisdom and prosperity, bless you with endless joy, peace and success. As we welcome Bappa into our homes, let us take a moment to honor the incredible skill and dedication of our local artisans who craft the beautiful eco-friendly clay idols with love and devotion. By choosing these traditional idols, we not only preserve our cultural heritage but also contribute to a greener planet, ensuring sustainable future for generations to come. May this festival inspire us to support these talented artists and celebrate Ganesh Utsav with mindful practices that bring harmony to both our lives and the environment. Wishing you a blessed, eco-friendly Ganesh Chaturthi filled with joy, health and prosperity. गणपती बाप्पा मोरया. समेस्त गोंयकारांक खास करून केपेंच्या मतदारसंघाच्या बाब भयणांक चवथीची उनुनीत परबी. लॉर्ड गणेशान आमकां सगळ्या गोंयकारांक खास करून केपेंच्या बाब भयणांक राखचे आनी सांबाळचे. गणपती बाप्पाक निसर्गाची भरपूर आवड आशिल्ली. तर आमी हे चवथीच्या निमित्तान सगळे गोंयकार आनी केपेंकार हे निसर्ग आनी हे गोंय सांबाळपाक एक निर्णय घेवया आनीक आमचें गोंय सांबाळया. गणपती बाप्पा मोरया.